बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरचेर नियाळ आणि या नियाळाक तुमका समेस्तांक स्वागत. आज जून महिन्याची 20 आणि 2 तारीख सोमार सद्याकळसो 12वो हप्तो. आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें इंग्लिशांत नियाळ केला आनी आतां हांगा कोंकणींत आयच्या वांजलाचेर नियाळ करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 1 तावन 5 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हेरांची झडती करूंक वचनाकात. त्या दळा तुमची झडती जावची ना. कित्याक ज्या परी तुमी हेरांची झडती करतात त्या परी तुमची झडती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यान आसा तें किसर तुका दिसता मू? तुज्याच दोळ्यान आसा तें आडें तुका दिसना कित्या? आनी तुज्याच दोळ्यान एक आडें आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो खंडीत जावन आमी हर एकले आमच्या रुमांत आवन गी, आमच्या घरांत आवन गी, भायर येतना आरसो पळयता न्ही गी. वय आमचे केस कशे आसात, आमचे वस्त्र कशें आसा, आमचें तोंड कशें आसा. सो सगळें सोबीत दिसचे बरी, सगळें ऑर्डर आसचे बरी आसा गी ना गी म्हण आमी पळयता. कांय वायट ना तातूंत, बरेंच. पळया, एकलो हर एक पोटी आनी एकल्याचें तोंड तशें आसा, अशें आसा, ताणें शेव करूं ना, ताच्या तोंडार क्रीम दिसता, पावडर आसा, तशें आसा, अशें आसा म्हणून सदां एकलो क्रिटिसायज करता. पूण ताचें तोंड तो आरस्यान पळोवंक वचना. असल्या मनशाक आमी कितें म्हणूं येता? जर एकलो मनीस आपणाचें तोंड कशें आसा म्हणून हारश्यान पळयनासतना हर एक पोटी आनी एकल्याचें तोंड पळोवन तशें आसा, अशें आसा, तें सोमाना, हें सोमाना म्हणून दूर दिता जाल्यार तसल्या मनशाक आमी कितें म्हणूं येता? खंडी जावन ताका फुलीश म्हणूं येता न्ही गे. आतां असलेंच एक निदर्शन, एक दाखलो जेजू आयच्या वांजलान आमकां दिता. तो थंयसर आरस्या विशयंत उलयतना बदलाक आत्म्याच्या आरस्या विशयंत उलयते आसा. मिरर फॉर द सोल. तो म्हणटा, तुज्या दोळ्यांत आडें आसा आनी तूं तुज्या भावाक वचोन सांगताय तुज्या दोळ्यांतलें किसर हांव काडटां. कशें साध्य? भोवन निबडिनो, हें आयकत आसतना निजाके आमकां कॉमेडी कशें दिसता. खंडीत जावन हांसो येता. आमकां आयकून पुरो जालां, त्या देखून आतां हांसो येवचो ना. पूण सुरू जे कोण एकलो आयकता जाल्यार फर्स्ट टायम आयकत आसतना खंडीत जावन ताणें किस्क करून हांसची साध्यता आसा. चिंत्या, एकलो मनीस ताच्या दोळ्यांक वडेक रुखाचो कुडको उमकळटा वा आसा आनी ताणें आनी एकल्याचे वचून दोळ्यांची सर्जरी करची. हें एक पिंतूर तुमी चिंतून पळया पळया. म्हळ्यार हांगा जेजू दोळ्यांची सर्जरी करचे विशीं उलयतना बदलाक आपणाच्यो चुकी लिपोवन दवरच्यो आनी हेरांच्यो चुकी दाखोवन दिवच्यो. हें एक मनशापणाचें एक अवगुण म्हणून येता. असल्या एका अवगुणा विशयंत वा प्रवृत्ती विशयंत जेजू हांगासर उलयते आसा. तर ह्या एका आत्मीक पिढे विशयंत
हो वांजेल कितें सांगता आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पळया जेजू हांगासर दोन संगती विशयन उलयता. एक किसर आनी एक आडे. इंग्लिशांत स्पेक. एक ल्हान किसर. लॉग म्हळ्यार व्हडलो रुखाचो कुडको. ओके गे तुमी थोडे फावटी लॉरयेर हे व्हडले व्हडले रूख वेचे पळयल्यात न्ही गे. रुखाटाक की वा आनी काल्याक की तसलें लॉग म्हणयत आमी. पळया आनी एकल्या मनशान सैरान सुकल्लें वा इम्पेशंट जाल्लें आमी तक्षण नोटीस करता. पूण आमकां राग येवचें आमी नोटीस करिना. ताचे विशीं आमी गन्य करिना. आमी आनी एकल्याक क्रिटिसायज केल्लें आमी सोंसून व्हरता. पूण आनी एकलो खबरो करतना तो तशें करता अशें करता म्हणून आमी ताचे विशीं उलयता. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत कॉम्प्रोमायज करता संगती विशयन तत्वां विशयन. पूण आनी एकल्याचें अप्रामाणीक करणी तक्षण आमी खंडन करता. हाका राय दावीद आसा पळय दावीद राय एक बेस्ट एग्जाम्पल. ताणें बत्शीबा वट्ट कितें करता तो प्रद्वार आदारता आनी उपरांत कितें करता आपणें केल्लो प्रद्वार धांपून व्हरचे खातीर तो बत्शीबाच्या घोवाक उरियाक जिवेशी मारता. तेंय ताणें अशें डायरेक्ट वचून जिवेशी मारलें न्ही. तुमकां कळीत आसा तो कशें ताका जिवेशी मारता गे म्हणून. आनी होचो मनीस नाथान प्रवादी ताचे लागीं आयिल्ल्या वेळार आनी तो ताका एक काणी सांगता. आनी त्या काणयेंत तो म्हणटा की एकलो राय आसलो आनी राया लागीं जायते बोकरे आसले आनी ताच्या लागसर एकलो दुबळो मनीस आसलो आनी ताचे लागीं एक बोकरो मात्र आसलो. सो रायाच्या घरा एकलो सोयरो येता आनी हो राय कितें करता म्हळ्यार आपणाचे बोकरे आपडेन आसतना ह्या दुबळ्याच्या घरा वचून ताचो आसलो एक बोकरो तो हाडटा वा जिवेशी मारता. हें आयकल्ल्यान सुद्दां दाविदाक इतलो राग येता की आनी म्हणटा की त्या रायाक शिक्षा जायचे. पळया एक्चुअली प्रवादी नाथानान कोणा विशयन सांगलें दाविदा विशयन सांगलें पूण दाविदाक तें समजलें ना. आनी उपरांत नाथान प्रवादी म्हणटा तो दुसरो कोणी न्ही तो तुच्च मनीस. यू आर द मॅन. आनी त्या दाळा दाविदाक आपणाची चूक कितें म्हणून समजली. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो आपणाचेंच काळीज सर्जरी करनासतना आनी एकल्याचें काळीज सर्जरी करूंक बारीकसो सुलाभ. हांगा सर्जरी म्हळ्यार आस्पत्रेन जावनच्या सर्जरी विशयी हांव उलयतना आपणाचें काळीज कशें आसा म्हूण पारखुंच्याकी पयलें आनी एकल्याच्या काळजांत कितें आसा तें पारखूंक बारीच सुलाभ. भोवन निबडिनो त्या देखून सांता भक्तांची जिणी आमी घेतली जाल्यार जायते फावटी तांणी तवळ कुमसराक गेल्लें आसा आनी कुमसरांत आपणाच्या पथका विशयन तांणी डिस्कस केल्लें सोडून हेरां विशयन कुमसार जाल्लें ना. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा. कुमसराक वेचें आनी दुसऱ्यांची पथकां सांगची. सुनेन मायेची मायन सुनेची घोवान बायलेची बायलेन घोवाची आनी आवय बापायनी भुरग्यांची आनी आवय बापायन भुरग्यांनी आवय बापायची आनी थोडे फावटी शेजाऱ्यांची आनी इश्टमंत्राची आपूण भाग्यवंत. सांतांनी अशें केल्लें ना. त्या देखून आमचें अंतस्करण आमी जडती करून पळयचें न्हू दुसऱ्यांचें न्ही. हें आमी पयलें मतीन दवरिचें जाल्लें विशय. दुसरें आतां थोड्यांनी आयचो वांजेल उल्लेख करण म्हणचो आसा आमी दुसऱ्या विशयंत कांय जजमेंट पास करनोजो. आमी वगेच दोळे धांपून बसोचे. कित्याक जेजून सांगला न्ही हेरांची झडती करिनाका म्हूण जेजून सांगला न्ही. हेरांची झडती करिनाका त्या दाळा तुमची झडती जावची ना. ज्या परी तुमी हेरांची झडती करतात त्या परी तुमची झडती देव करतलो. त्या देखून झडती करचीच नाका न्ही. हेंच की जेजू सांगता. भोवन निबडिनो आनी कडेन जेजून अशें सांगलेलें आसा खोट्या प्रवाद्यांक तांच्या फळां मुखांत्र तुमी तांची वळख धरतल्यात. आनी मात्र न्ही जेजून अशेंय सांगलेलें आसा जर एकलो भाव वा भयण सूख करता जाल्यार
ती सूख ताची कशी दाखोवन दिची म्हणी आमकां सांगलेलें आसा. त्या देखून जेजू हांगासर आमी कोणाकी करेक्ट कर नजो, कोणाची सूख दाखोवन दी नजो म्हूण सांगना. बदलाक जेजू हांगा कोणा विशयेन उलयते आसा, खंयच्या संगती विशयेन उलयते आसा, तो हिपोक्रेसी विशीं उलयते आसा. हिपोक्रेसी म्हळ्यार उलायवंजी पिदायवंजी तें जेजू खंडन करते आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा, पयलें तुज्या दोळ्यान आसतें आडें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसतें किसर तुका दिसतलें. तो सांगना की किसर आसलें तूं पळोवन पळयनातले बरी कर, इग्नोर द स्पेक, ना तो सांगना. बदलाक तो म्हणटा, पयलें तूं जेतावन सुरू कर, पयलें तूं जेतावन सुरू कर. जेजू हाका वा इगर्ज मतां हाका फ्रेटर्नल करेक्शन म्हणटा, भाऊ बांदवपणाचें करेक्शन. जर हांव हेरांक करेक्ट करता जाल्यार थंयसर मोग आसूंक जाय, थंयसर खालतेपण आसूंक जाय, थंयसर त्या मनशान बरें जावचें, त्या मनशान साल्वसांव जोडचें चिंताप आसचें सोड न्हू. तूं पाड हांव बरो, तूं जागी हांव भाग्यवंतो ह्या चिंतपान आनी एकल्याक करेक्ट करचें न्हय. जायते पोटी आमी हेरांक करेक्ट करतना आमचे टोन, आमची रीत अशी आसता, हांव बरो तूं खोटो, त्या देखून अडे तूं अशें करचें सोमाने ना. आमी हेरांक करेक्शन करीचे जेन्ना थंयसर निजाकी सूख आसा जाल्यार. पूण करेक्शन करतना त्या मनशाचें बरेंपण आशेवन आमी मोगान त्या मनशाक करेक्ट करचें सोड न्हू, दुसऱ्या खंयच्याच रितीन न्हय. पळया, आवय बापूय भुरग्यांक करेक्ट करतात, टिचरांनी तांच्या स्टुडंटांक विद्यार्थींक करेक्ट करूंकूच आसा. ह्या सकाळी जिणी परिवर्तना विशयेंत शर्माव सांगूंकूच आसा. इश्टमंत्रांनी तांच्या इश्टांक बऱ्यान करेक्ट करूंक आसा, चॅलेंज दिवंक आसा. पूण हें सक्कड हांवें सांगलें खालतेपणान जायचें सोड न्हू, हांकारान न्हय, हांकारान न्हय. पळया, एक धाकटेर एका पिडेस्ताक बरो करता जाल्यार तो पिडेस्त धाकटेर जावन बरी भलायकी आशेता. तो धाकटेर तांकां नेगार करिना, बदलाक आपणाची जाणवाय वापरन ताका तो बरी भलायकी दिता. तशेंच मोगाळ भोवन निबडिनो, एका क्रिस्तवान आपणाची अस्कतकाय पयल्यान वळखून घेवचे, आपणाक देवाच्या बोगसणेची गरज आसा म्हूण मानून घेवचे आनी उपरांत हेरांकी पवित्रपणान वाडोवंक आदार दिवचे. हें हर एका क्रिस्तवाक आसचें एक मुळावें आपोवणें. भोवन निबडिनो, तिसरो विशय सांगचो जाल्यार जायते फावटी आमी आमचो वेळ आनी सकत आनी एकल्याक बदलूंचे तें वापरता. न्ही, बायलेक बदलूंचे तें, गोवाक बदलूंचे तें, भुरग्यांक बदलूंचे तें, फिरगस बदलूंचे तें, कामाच्या जाग्यान बदलावन हाडचें तें, आमच्या समाजेंत बदलावन हाडचें तें. पूण जेजू आज आमकां आपयता की पयलें देवाच्या कृपेक तुजें जिवीत बदलूंक सोडू. फर्स्ट एलाव गॉड टू चेंज यू. देवाक तुजें जिवीत बदलूंक सोडू. पळया, सागोस्तीन तुमकां कळीत आसा पयलीं तो कसो जावन आसलो की म्हणून, आनी ताणें आपणाच्या जिविताची बदलावन हाडच्या पयलें तो आशेतालो देवान सगळो संवसार बदलिचे म्हूण. आनी उपरांत ताका सवकास कळ्ळें की ताच्याच काळजाक बदलावनेची गरज आसा म्हूण. कोलकाताची मदर तेरेसा पवित्र सभेंत कसली बदलावन हाडची गरज आसा म्हूण कोणींय एकल्यान विचारलेल्या वेळार ती म्हणाली, हांवें आनी तुवें पयलें बदलूंक जाय. त्या देखून पवित्रपण, शांतीपण न्ही आनी एकल्याक सुखीदार करचे मुखांतर सुरू जावची, पवित्रपण, शांतीपण सुरू जावचें म्हजें अस्कतकाय हांवें पयलें वळखून घेवचें मुखांतर. पळय, पवित्र सभेंत वा खंयच्या एका धार्मीक वर्दींत
सुदारण आयिल्लें जाल्यार तें न्ही पयलें इगर्ज मता वा धार्मीक वोर्द बदलून बदलाक व्यक्तितावन बदलावन सुरू जावन पळया आविलाची सांतेरेज कार्मेलीत माद्र ती आज मागण्याक नावाडल्या आनी तिका पवित्र सभेचो दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणलें बिरुद आसा आनी ती कोवेंताक सेरवल्ल्या वेळार थंयसर कोवेंतांत मागणें करूंक अवकाशच नातुल्लो अवकाश कितें नातुल्लो गे म्हळ्यार तें कॉन्वेंट म्हणच्या कितें हॉस्टेल वा पीजी म्हणलें बरी आसलें आनी थंयसर कोणाक खाजर जावना तसल्यो स्त्रियो थंयसर कोवेंतांत येवन रावताल्यो आनी तांकां सेवा करूंक तांकां कामागार आसले चिंत्या एक 20 जाणां वा 25 जाणां सिस्टरां आसात जाल्यार सिस्टरां म्हळ्यार नीज सिस्टरां म्हूण सांगूंक जायना तांकां हांवें म्हळें तांकां बरी सैरीक मेळनातल्या वेळार तांकां थंयसरान सोडचें आसलें अच्छा तेंच्या असली एक 25 जाणां आसात जाल्यार आनी तांच्या फाटल्यान कामाची एक 25 जाणां आसा जाल्यार त्या कोवेंताची गत कितें जायत तुमी जस्ट इमॅजीन करून पळया आनी असली स्थिती आसली आविलाची सांत तेरेज कोवेंताक सेरवल्ल्या वेळार त्या देखून तिका असलें एक कोवेंताचें जिवीत नाका आसलें तिणें मागण्याक आनी ध्यानाक वेळ दिवंक जाय आसलें आनी त्या देखून ती कितें करता पयलें तांकां हांकां दुरसोवच्या पयलें तिच जावन मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता त्या देखून ती कितें करता ती भायर वेता आनी एक सपरेट कोवेंत उक्तें करता आनी थंयसर ती पयलें असलें मागणेचें आनी ध्यानाचें आनी शांतपणाचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करता आनी अशें नव्या कार्मेलीत वोडदीचो जल्म जाता पळय सुदारण न्ही आन्येकलेतावन सुरू जावचें सुदारण बदलावन पयलें मोचेतावन सुरू जायचें भोव निपडिनो आज आमी डिजिटल संवसारांत आसा न्ही डिजिटल आनी ह्या आमच्या सोशल मिडियांत आन्येकल्याचेर झडती करूंक कांय वेळ ना आनी कश्टी ना न्ही आमकां एक कमेंट घालचे मुखांतर एक पोस्ट घालचे मुखांतर एक फोटो पोस्ट करचे मुखांतर हेरांक आमी कंडेम करयेत हेरांची नकलां करयेत हेरांच्यो खबरो करयेत संपूर्ण सत कळीत नासतना एक मेसेज ऑडियो मेसेज जावं दी टेक्स्ट मेसेज जावं दी धाडल्यार जालें आनी ती करडाक उजो लागले बरी गांव सगळो विस्तारता वय भोव निपडिनो सगळें सत आमी समजून आसतना अशें धडबडल्यार व्हड आघात आनी परिणाम जाता त्या देखून कांय आन्येकल्याक फॉरवर्ड करच्या पयलें कांय सोशल मिडियार पोस्ट करच्या पयलें आमकांच आमी विचारूंक जाय हें सत गी फर्स्ट ऑफ ऑल हें सत गी इज इट ट्रू दुसऱ्यान जर हांव हें हेरांक धाडटां जाल्यार ताका कांय उपयोगाक पडत गे हाचें तावन जर ताचे तें राग वा ताचे तें द्वेश वा ताचे तें आनी खंयचे की नेगेटीव फिलिंग्स हाडूंक हो पोस्ट ही फोटो हो व्हिडिओ कारण जाता जाल्यार हांव धाडचो ना त्या देखून आन्येकल्याक गरजेक पडचो विशय की म्हणून हांवें विचारचें तिसऱ्यान हें धाडिचेच गी हांवें हें फॉरवर्ड करिचेच गी हें फॉरवर्ड करना जाल्यार वा आन्येकल्याक ही मेसेज पावना जाल्यार ताका कांय बाधक जायत गी वा म्हाका कांय बाधक जायत गी इज इट नेसेसरी आतां होचो विशय जर क्रिस्त म्हजे मुखार आसलो जाल्यार हांव धाडटो आसलो गी हाचे विशीं उलयता आसलो गी हाचे विशीं कमेंट करतो आसलो गी ही सवालां आमी सोशल मिडियार जावं वॉट्सॅपार इंस्टाग्रामार फेसबुकार एक्सार आमी धाडच्या पयलें आमी आमकांच विचारूंक जाय भोव निपडिनो जर आज आमच्या इगर्ज मातेंत सांत भक्त आसात जाल्यार तांणी पयलें देवाक तांच्या जिविताची परिक्षा करूंक सोडलें दे अलाउड गॉड टू एग्जामीन देम आसिसिसो सान फ्रांसीस आपणाकच उलोवकन म्हणटा आय एम द ग्रेटेस्ट ऑफ सिन्नर्स सर्व पातक्यां पैकी व्हडलो पातकी म्हळ्यार हांवूच म्हणून तो वळखून घेता वय सान फिलीप नेरी तो हर एका सकाळीं उठ्ठाना अशें मागतालो लॉर्ड वॉच ओवर फिलीप टुडे ऑर फिलीप वील बिट्रे यू आज ह्या फिलिपाचेर तुजो दोळो दवर नाजाल्यार हो फिलीप तुका आज नेगारतलो हर एका सकाळीं उठ्ठाना ताणें मागचें मागणें आसलें
तांचे तें असलें खालतेपण तांकां अस्कत करूंक ना, बदलाक तांकां दयेळेन बरूंक साध्य जालें. भोव निरपणीनो, आज आमी पयल्या वाचपांत रायनच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप वाचलें. थंयसर इस्रायल परजा नाश जावचें आमी पळयता. कित्या खातीर म्हळ्यार देवान दिल्ली जागवण, देवान दिल्लें वॉर्निंग तांणी पाळूंक ना. तांची जिणी कशी आसली, तांचें नडतें कशें आसलें हें तांणी परिक्षा करून पळोवंक ना. जिणी बदलूंच्या बदलाक, देवाची कृपा मागचे बदलाक तांणी मुर्ती पुजा करच्यांत तांणी जिवीत सारलें. त्या देखून तांकां देवान एक बूध शिकोवचे खातीर, तांचें नडतें तिदवचे खातीर तांकां कितें करूंक लागलें, तांकां अनेक रायाच्या हाताक समर्पिचें पडलें. भुईमुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आनी राष्ट्राक, आनी मनशाक, अनेक कुटुंबाची जडती करच्या पयलें आमच्याच काळजाची जडती आमी करया. देवाक आमच्या काळजाचें ऑपरेशन पयलें करूंक आमी सोडया आनी ते दळा बदलावन सुरू जाता. तर असलें जिवीत जियोवच्याक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. तुझ्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा. देवा, तुवें आमकां सांडून घाली, आमचें बोळ मोडून उडयलें. तूं आमचेर रागार जालोय, पूण आतां आमचें तें परत्यान ये. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा. तुवें धर्ण कांपाशी केली आनी ती फाडली. आतां ताच्यो फुटी सारक्यो कर, ती हलता दलता पळय. तुजे परचेक तुवें कश्टां नश्टांक घाली, तकलेक सडटा तसलो सोरो आमकां वांटून दिलोय. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा. देवा, आमकां तूं सारकी सांडून घालताय वे. आमच्या पौजा बराबर कित्याक म्हूण तूं आतां भायर सरनाय. आमकां हात दिवन दुस्मानाचे इजेंतले निबार. कित्याक मनशाचो आदार कित्याकच उपकारना. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर योहान्नेस कर्मिलीत, सिल्विया डिसोजा आंजेलोर मंगलोर तावन, अनिता वालेंद्रन मीरा रोड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव आशेतां. तशेंच देवदीन जाल्ल्या बिस्पो अल्फोन्सोस मतायस चिकमंगळूरचो आदलो बिस्पो आनी जॉयस फर्नांडीस बेळगाम हिच्या कुटुंबान जवदीन जाल्ल्या सांद्या पासून आमी मागतना सर्वेस्पर देव तांकां सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. तशेंच विवियन आनी अनिता मोंतेरो वामनजूर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका प्रभायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229.